बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवीन म्हज्या मोगाचे न्हू आयचो सौते कुर्सा वयले उतार जावन आसा म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. मार्क्स चॅप्टर 15 वर्स 34. हांव आराम कसं आज त्या कालवारच्या कुर्साचेर आमी दिश्ट घालया. कुर्साचो गुर्त जावन आसा आमकां जैताचो जावन आसा. कुर्साचो गुर्त जावन आसा आमच्या सडवणेचो जावन आसा. कुर्साक पळयल्ल्या तक्षण म्हज्या मोगाचे न्हू आमकां पूर्ण जेजूच्या कश्टाचो नियाळ येता. त्या खातीर कुर्सा आमकां खंयची सकत रावंक साध्य ना. खंयची पदवी कुर्सा आमकां रावना. जांफ्रो माटमंत्राची, जांफ्रो काळोखाची, जांफ्रो देवसराची सकत कुर्साक पळयत आसतना धांवता. हांव तुमच्या मुखार एक घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. हांव जायते वर्स इस्रायल काम करून आसतना जायत्यो रिती सुवार्ते चलताले. एक भाव एक दीस म्हाका मेळूंक आयलो आनी तो म्हणा लागलो की ब्रदर म्हजे भितर एक गुप्ती एक विशय आसा. हांव कश्टोन आसा. ह्या एका विशयाद्वारी म्हजे काजार ब्रेक जावन गेला. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या आंगाच्या म्हज्या हाताच्या एका सायडीक कोड आसा. कोणाकी कळीत ना तें. जेन्ना म्हजे काजार फिक्स जाले हांवें त्या स्त्रिये लेगीत चेडवा लागीं म्हणलें की म्हाका अशें कातीची पिडा आसा. दोन तीन हप्ते तेणें एडजस्ट केले. चवथ्या हप्त्यान तें म्हणा लागलें की म्हाका तुजेले काजार जावंक ना. हांव दुकान आसा सगळो तुटोन गेला. आज खत बेजार म्हज्या जिवितान आसा. कितें करचें म्हूण म्हाका कळीत ना. तेन्ना हांवें एकच उतर सांगलें पळय वच शेनवाराचेर जेरुसलेम. कित्याक आमी लागीं आसता थंय. वच जेरुसलेम आनी त्या कालवारच्या कुर्साचेर तुजें नदर लाय आनी त्या जेजूक साध्य म्हणलें कितेंच ना. कित्याक तो जेजू त्या कालवारीत थावन खंडीत जावन तुजे दैवीक सकत देंवयतालो. तुका त्या कालवारीद्वारे सुटका मेळटली, बाचावी मेळटली. तुजी मारेकार पिडा तुजे थावन फोडून वयतली. कोणूय तुका ही पिडा बरी जायना म्हणला जावं तुका पळोवन लोक फळटात जावं फुरो पिडा वाडोवनूच येता जावं फुरो. तुज्या हाताची कात विद्रूप जाला जावं फुरो. देवाक साध्य म्हणलें कितेंच ना. पातयेणी दवयता कालवारच्या कुर्साचेर. म्हज्या मोगाचे हर एक शेनवारा हो भाव जेरुसलेम वतालो. कामाक वचनातलो शेनवाराच्या दिसा आनी त्या कालवारीचेर बसून जायतो वेळ तो स्पेंड करतालो. आनी एक दीस तो म्हणा लागलो चवथ्या हप्त्यान तो म्हणा लागली म्हजे देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. 3 हप्ते हांव आयलो आज म्हजेले कांयच जावना. म्हजी कात कशी आसा तशीच आसा. म्हजे जेजू कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. ह्या पिडेतून म्हाका बरें करूंक तुवें जायना की. हजारो लोक हांगा येता तुका पळोवंक. बाकी स्वात हात लावंक येते आसा. हांव सकाळींतल्यान बसून आसा न्हय की. म्हजी बिरमत पावंक तुज्यान जायना की. असाध्य म्हणलें कितें आसा तुज्या लागीं. म्हज्या मोगाचे न्हू त्या जायत्या दुखा करून तो मागा लागलो चवथ्या हप्त्यान आनी निरासपणान तो घरा फाटी येयलो. जालें जेवण राती म्हज्या मोगाच्या आयतारा सकाळच्या कामाक वचून म्हज्या मोगाचे न्हू आनी न्हिदलो. सकाळीं उठोवन आनी वेगवेगळे ब्रेकफास्ट कितें कर कामाक गेलो. कामाक वयता आसतना म्हज्या मोगाचे न्हू जेन्ना काम करता आसतना 10 वरांचेर तुजो हात पळयता बिलकूल त्या हाताक खत नासले. इवन ते सामडे नॉर्मल दुसऱ्या सामड्या बरी जावन आसले. खंयचेय प्रॉब्लेम आसना त्या कालवारीच्या सत्तेद्वारे कंप्लिटली तो बरो जालो. प्रेज द लॉर्ड. तुज्या मोगाचे न्हू आज सेम जेजू त्या कुर्सार आसा. ते कुर्साची सावळी कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाचे न्हू खुरीस जेजूच्या मोगाचो गुर्त जावन आसलो. कुर्साक जेजून आपणून घेतले. खुरीस म्हणल्यार कितें लांकडां असो न्हय. आपले कश्ट दूख इराराय बेजाराय अस्कतकाय असमाधान कोणाकी फुरपूर नासतना त्या कुर्साक जेजून बेग मारले. आज त्याच कुर्साचेर आमी पातयेणी दवरया. रुकाडाच्या कुर्साचेर कुर्सार उमकाळ्या जेजूचे नियम ताचो मोग ताची सकत ताणें उलयली उतरां आज आमी आपणाची करून घेवया आनी म्हाका आनी तुका सुटका चडवण जैत लाभतली. सांगाता गायनाद्वारे जेजूक आमी आराधन करया. आमच्या दोळ्यां आमी धांपया. हात आमचे जोडया. येवकरिस्तान येवचे जेजूक आमी स्वागत कर म्हणया वेळार. कळत्या काळजार सौम्या करया राधा उपकार पावडू अर्गा पाटो संगी मेळू करया मोरान कळत्या काळजार
आराधन करूया मुझ्या मुखाची देव करे मुंड्याच्या रूपार आयला मुझ्याने तुझ्या मोदे माकाने तुका बरे करू माकाने तुका हात लावून माकाने तुका गुण करू मुझी कंत बेजार आहे तुझ्या समाधान बेजार आहे घेऊ त्या समय तुझ्या बोबा घेऊन बोली रगत मुझ्या मातेच्या सन पायची नक्षी प्रिया देवाने होती मुझ्या कुटुंबाच्या सहसनाचे व्हायरस म्हणले मारेकार पिडा आमच्या कुटुंबात कोणाकी लागण असते तुझ्या कालवरच्या रक्ताने आमच्या कुटुंबाचे प्रोटेक्शन मागून घेता वेळा आज तुझ्या मोरे रक्ताचे संरक्षण हांव म्हणजे कुटुंबाच्या सहसनाचेर मागून घेता सम्या आज ते रक्ताने आमच्या कुटुंब जण कुटुंबाच्या सने जरकला दोन्ही तळकार हांव भायर भितर वता असताना खंयच्या कामाक वता असताना खंयचें काम सोदूंक वता असताना म्हणजे कुटुंबाच्या म्हाका म्हणजे कुटुंबाच्या सहसन्या रक्ताचे संरक्षण मागता असताना खंयचीच कुठे सकत आमकां लागना समजे म्हणून तुझ्या लागीं परत म्हज्या मोगाचें न्हू त्या जेजूचेर आमचे दिश्ट कांसोव्या कित्याक म्हळ्यार 7 कुर्सावयल्या उतराच्या वेळार आमी नियाळ करता आसतना म्हज्या भितर आनी तुज्या भितरले सगळे सांकळ तुटोंक जाय त्या खातीर आमकां सोडवून दितल्या आमकां सोडयतले जेजूचेर आमी नदर लावया त्या जेजूचेर आमी नदर लावया सिर्फ ताचेर नदर लावया सकाळच्या वेळार पळया तो काकुळटा तो दया तो मोगाळ तो आमचे मागणे आयकतलो आमचे कश्ट हळू करतलो जेजू जावन आसा तो ताच्या पातयेनी दवरया जेजू बरो गवळी जावन आसा त्या किर्तनाची उतरां आमी जण एकले सांगाता मेळोन म्हणया वेळार कीर्तन 23 बरो गवळी सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उरलेना पांचव्या सरोवराच्या मैदानाचेर विशय घेवन तो म्हाका दिता शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाट्यान चलयता काळक्या फालक्यांत हांव चलां तरी कसलेंच वायट हांव भियेना कित्याक तूं म्हजें सगळें आसाय तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दितात म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय म्हजे माथे तेलान मागताय म्हजे पात्र भरून वता सगळ्या म्हज्या जिवितान दया आनी मोग म्हाका खरें सांगात दितली सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदां काळ रावतलो प्राइज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचें न्हू हांगा एक टेस्टिमनी आसा मोनिका दुबय थावन ह्या भयणीची बरी टेस्टिमनी आसा आयकया जेजू बरो गवळी जावन तांच्या जिवितान कसो आयलो आनी कशें तांकां बऱ्यापण लाभयलें त्या जेजूक अर्घा दिवन आसा प्रेज द लॉर्ड हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक अपेक्षिता म्हजी 1.5 वर्सां हांव मस्त कंपनींत इंटरव्यू खातीर येतलें जाल्यार ताका फावो जाल्लें काम मेळोना हांव ब्रदर प्रकाशाचो 15 मिनटाचो मागण्याचो व्हिडिओ आयकतली आनी म्हज्या दुये खातीर बरें काम मेळच्या खातीर देवा लागीं मागोन आसली आनी जानेवारी 1 तारखेर ताका बऱ्या कंपनींत बरें काम फावो जालें ते कामाक लागून 1 हप्त्यांत ताका कोवीड जालें आनी 2 हप्त्यांनी रिपोर्ट चॅक केलो परत्याक पॉझिटिव्ह आयलो मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक वॉट्सॅपार मागोवंक मेसेज केली ब्रदर प्रकाशान म्हळें आमी मागता आनी ब्रदर प्रकाशान म्हळें पवित्र पुस्तकाचीं उतरां जेरेमिया 17:14 आनी आयजाया 53:5 आनी आमी सदांय वाचतल्या उपरांत एका हप्त्यान चॅक केलें रिपोर्ट नेगेटीव आयलो हांव धन्य देवाक अर्घां दिता मागिल्लो उपकार मेळ्ळ्याक ह्या मागण्या द्वारी मस्त बरेंपण आमकां लाभलां आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक मस्त देव बरें करूं आमच्या खातीर मागल्ल्याक आमी तुमच्या खातीर मागता अर्घां जेजू वंदन जेजू महिमा जेजू प्राइज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या मदें आसा फादर नॉयल आमी काळजांत थावन ह्या आराधनांक तांकां स्वागत करया आनी तांच्या मिसांव कामा खातीर आमी मागया कित्याक केदाळारी आमी आपले लांबणेन अशें वर्तो मोग ह्या कोंकणी भाशेचेर दवरन आनी आराधनांत आमकां जेजूच्या लागीं हाडूंक ते मुखार येवन आसात तांच्या बऱ्या भलायके खातीर तांच्या मिसांवा खातीर आमी मागुया आनी आराधन ते मुंदरसून वतले जेजू क्रिस्ताच्या हजरेंत आमी हांगासर सांगाता मेळ्ळ्या तो आमचे मुखार आसा साबार रितींनी तो आमचे कडेन उलयता साबार रितींनी ताजो संदेश तो आमकां मेळासो करता प्रत्येक जावन ताच्याच उतरां मुखांतर आमी ताजो ताळो आयकता तर आतां देवाचें उतर आमी आयकूया
सामात्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. दनपारां 3 वरां 3 वरां पर्यंत सगळ्या गांवार काळोख पडलो. सडणे 3 वरां जाताना जेजून व्हडल्या ताळ्यान म्हळें, एली एली लामा सबक्तानी, म्हणजे म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. देवाचें उतर हें देवाचे ओड उपकार. क्रिस्तादे मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या करेजमाच्या काळार सदांच सर्वेस्पराचें आराधन करणं दिसान दीस वेगवेगळ्या संगती वयर नियाळ आमी करना साव देवाच्या मोगा वयर खंयच्या रितीन तो आमची सडवण करता हें सकड आमी बघून आसाव. सबार जाणांनी आमी ताजो मोग आमच्या काळजांनी भोगला, ताजें बरेंपण आमचें तें आमी भोगलां आनी ताका आमी अर्गां दिवन आसाव. आयचो वांजेल आमी आयकलो, सामातेवाचो वांजेल. थंयसर जेजू कुर्सार उमकळतना ताणें सांगल्लीं उतरां. आमी जेजूच्या हेर उतरांचेर नियाळ केला जावंक पुरो. आज प्रत्येक जावन ह्या जेजूच्या उतरांचेर आमी नियाळ करता. जेन्ना जेजू सांगता, एली एली लामा सबक्तानी, म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. आमी जाणाव जेजू देवाचो पूत ह्या संवसाराक मनीस जावन आयलो. मनशां बरी मनशां मदें तो जियेलो. ताकाच आमी सांगता, जेजू थैंबान देव तरी मनशाचें रूप घेवन ह्या संवसारांत तो आयलो आनी आमचे मदें एक जावन जियेलो. मनशांनी भोगचे सर्व कश्ट ताणें भोगले. मनशांनी भोगचो संतोश ताणें भोगलो. सकट ताका पळोवंक मेळ्ळें. सबार फावटी आपल्या बापा लागीं जेजून उलोवचें आमी आयकता. बापाक तो अर्गां दिता आनी म्हणटा, तुवें हे सकट संगती बरीं कामां म्हजे मारिफात ह्या लोकां खातीर केल्याय. हो लोक तुजोच आनी हांव ह्या लोकां मदें आसां तुज्या नांवान, तुजोच पूत. सबार फावटी आमी हें पळयता. जेजूच्या मुखांतर देवाची महत् कार्य आमी पळयता आनी थंयसर बापा पुता आनी पवित्र आत्म्याचो संबंदी आमी पळयता. सबार फावटी देवाचें उतर आमी आयकता. देवान जेजू मुखांतर लोकां कडेन उलोवचें, लोकांक तो एक संबंद मेळचो आमी पळयता. कित्याक म्हळ्यार हेर वाटेन आमकां देव दिसना जाल्यार जेजू मुखांतर मनीस जाल्लो देव आमचे मुखार आसलो आमी पळयला. जेजून केवळ आपणें मागणें केल्लें न्ही, पगार आपल्या शिसांकी मागणें करूंक शिकयल्लें आनी मागण्याचेर आमी सबार फावटी नियाळ केला जावंक पुरो. पूण मोगाच्यान आज कितें घडलां? जेजू कुर्सार आसा आनी कुर्सार तावन जेजू सांगता, म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. आपल्या त्या कश्टांत जेजूचीं उतरां. ह्या संवसारांत आमी जिवन आसतना मोगाच्यान कितल्या फावटी आमी हीं उतरां सांगल्यान जावंक बरो. जिणयेंत कश्ट येताना, जिणयेंत ना समाधान येताना आमी देवाक उलो मारला जावंक पुरो. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. जिणयेंत बरो वचनातल्या वेळार असलीं उतरां येवंक साध्य जाता मोगाच्यान. हांव एक गडीत तुमच्या मुखार दवरूंक आशेतां. एका देवोत मनशाक थोड्या वर्सां पयलीं हांव मेळिल्लो. हांव ब्रदर जावन आसतना एका फिरगजेन सेवा दिताना बारीच देवोत मनीस, देवबिरांतीचो मनीस केदळांय इगर्जेक येतलो. इगर्जेन येवन खंयच्याय कामांनी तो मुखार कितें वॉलंटियर स्वयंसेवक जावन इगर्जेन सेवा दिवंक घाल्ल्यार तो मनीस आसतलो. बारीच देवासपण ताका. इगर्जेच्या सबार संघ संस्थांनी तो सांदो जावन आसलो. ताका 2 जाणां भुरगीं आनी ताजी बायल, तांचें कुटुंब सांगाता जिवन आसलें. ताजो पूत भायर वचून काम करूंक लागलो आनी बऱ्या अंतू फुडारा खातीर शिकोन आसलें. ह्या भुरग्यांक सांगता आनी बायले सांगता तो बरें जिवन आसतना, सकट बरें आसा म्हणून चिंतून आसतना एक दीस अवचित अवघडाक सांबडोन ताजो पूत मरण पावलो.
आनी हांवें त्या दीस ताका फोन करून हांव ताचे कडेन उलयलो. तो म्हणलो देवाची खुशी ब्रदर, कितें जालां जाल्यार देव आसा हांव बात येता. कितेंय देवाक तो मोगाचो जाल्लो जावंक बरो, त्या देखून देवान ताका आपोवन व्हेलें. देवाचेर म्हजो भरवंसो आनी तितलोच आसा, भावार्थ म्हजो हालोवंक ना म्हणलो. मोगाच्यान ताजे उपरांत म्हजें शिकप मुखारून गेलें. हांव म्हजी वडदानी जाली. ताच्या उपरांत एक दीस हांव त्या मनशाक भेट दिवंक गेलो. म्हजो इश्ट तो जावन आसलो. ताका भेट दिवंक हांव गेलो आनी त्या दाळा ताची बायल पिड्यान वळवळून आसली. आनी तो एकलोच ताच्या बायलेक पळोवन काणकोन आसलो. आनी त्या दाळा तो म्हाका म्हणटा, फादर देव ना. देव आसलो जाल्यार हांवें इतलें मागणें केलां, इतलें बरेंपण हांवें केलां जाल्यार म्हज्या पुताक ताणें म्हजे तावन पयस व्हेलो, हांव भावार्थान आसलो. पूण आतां पळय म्हजी बायल कश्ट जाता. तिणें सश्टे कश्ट म्हाका म्हज्यान पळोवंक जायना. देव ना फादर, देव ना. आसलो जाल्यार तो खंडीत जावन म्हज्या बायलेक बरो करतो. असले संदर्भ आमच्या जिणेंत आयल्या जावंक बरो मोगाच्या भाव भयणीनो. देव ना, देव आसा जाल्यार म्हाका असले कश्ट येवंक तो दिवचो ना. जोबाचें पुस्तक परने सोल्ल्यांत आमी वाचता कितले कश्ट जोबा वयर आयले. जाल्यारय आपलो बरवसो तो सांडिना. आपलो भावार्थ एका घडयेर तोय चिंतूंक पडटा, देव निसवन आसा गी, आसा जाल्यार म्हाका कित्याक इतले कश्ट दिता म्हणून तो चिंता जाल्यारय ताजो भावार्थ तंडाळना. तो म्हणटा जर देवान म्हाका हें सकट दिल्लें आनी देवान फाटीं व्हेलां तर देवाचें नांव हरसिल्लें जावं, म्हजें कितेंच ना. आनी जोब आपले कश्ट संपूर्ण जाल्या मागीर खंयच्या रितीन देव ताका इनाम दिता तें आमी पळयता. जेजूच्या उतरां ओट्टूक आमी रावचें न्ही. जेजू आनी मुखार सरोन आपलें जिवीत बापाच्या हातान दिता आनी बापाच्या कुशेक खालतीमान घालता. एक घडयेक देवान आपणाक सांडून घाला कोण ना. कोणी आपणा सांगता ना म्हणलें बगप मनीस जावन ताका आयलें जाल्यार तो खंडीत जावन जाणा आसलो बाप ताजे सांगता आसलो. हें केवल देवाक ताणें दूर सारलें न्ही, आपलेच शीस, आपलेच मोगाची मनशां नातलीं ताजे सांगता कश्ट आयले तेन्ना. आमच्या जिणेंत थोड्या फावटी कश्ट येताना जी मनशां आमच्या मोगाची, जे मनशाक आमी साबार उपकार केल्यात, जे मनशा खातीर आमी कश्ट सोंसल्यात, ती आमकां सण वेताना आमच्या जिणेंत ती अशेंच बगता. देवच ना कोणना. देवच आमकां देवान आमकां सोण्ण घाला कोणना. देव आमचें मागणें आयकना. आनी थोड्या फावटी आमी देवाक दुरसाता, थोड्या फावटी आमी चिंता आमच्याच पातकां लागून देवान आमकां सोण्ण घाला कोणना. मोगाच्यान आमी साबार रितीन कश्ट जाता, जावंक बरो दैहीक रितीन पिडेंत आमच्या कुडीक पिडा खंयची येता जावंक बरो. मानसीक रितीन आमी कश्ट जाता, मानसीक चिंतना ओडण्यो जावंक बरो आमच्या भावार्थी जिणेंत स्पिरिच्युअल लायफांत आमी कश्ट जाता. आनी खंडीत जावन मनशाक केदां देवाचो उडास येता की म्हळ्यार कश्टांत आसतना मात्र आमी रडोवन सांगता देवा तुवें आमकां सोण्ण घालाय म्हणून. जेन्ना देवान आमकां इतलें बरेंपण केलां त्या दाळ आमी केदां म्हणी सांगता की कितले फावटी सांगता देवा तुवें हें सकट केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्घ दितां, तुवें बरें केलां हें म्हजे जिणे मुखांतर म्हणून. जेजूच्या काळार साबार जण कश्टान आसले. साबार वर्सां जावन जेजू तांकां आपण बरें करता आनी तांच्या मुखांतर देवाची महिमा लोकांक तो बरें करता. आमच्या जिणेंत आमी चिंतना देवान आमकां सोण्ण घाला, देव आमचे लागीं ना, देव आमचे तावन पयस आसा, तर मोगाच्यान आमी उगडास काडया देव आमच्या लागींच आसा. जावंक बरो आमच्या कश्टा मारिफात तो ताजी महिमा दाखोवंक आशेता. या जावंक बरो आमच्या कश्टा मुखांतर तो हेरांक ताजे लागीं हाडूंक आशेता. या जावंक बरो आमच्या कश्टा मुखांतर आमकांत तो ताजे लागीं आपूण हाडूंक आशेता. कित्याक म्हळ्यार देव आमच्या कश्टांत हांवन पयस ना. देव आमच्या सांगाता कश्टान आसा. तो कुर्सार मेल्लो जेजू आमकां शिकयता देव बाप, देव पूत, देव पवित्र आत्मो आमचे सांगाता कश्टातात. आमच्या कश्टांनी आमकां आदार दितात. आमकां मुखार सरोंक कश्ट फुडकन जिवंक जाय अशी कृपा देव आमकां फावो करता. बरवसो आमी सांडूंक नजो मोगाच्या भाव भयणीनो.
सबार रितीने आमी कश्ट नासतना देवाचो आदार आमी मागोंक जाय. आनी जेन्ना देवाचो आदार आमी मागता तेन्ना आमी कितेंय सांगूंक पुरो, पूण अखरेक आमी सांगता म्हजी खुशी न्हय सर्वेस्परा, पूण तुजी खुशी जावं. कशी तुजी खुशी आसा तशें म्हजें सांगाता जावं. म्हजें हें सगळें जिवीत हांव तुज्या हातान समर्पण दितां. म्हजें हांव न्हू, म्हज्या जिणयेंत जें कितें तुका गरज आसा तशें तूं कर. हांव फाटीं सरना, हांव मुखार येतां. जावंक पुरो हांवें कस सोंसिचे पडटात, जावंक पुरो हांवें दगदणी म्हाका फावो जाता, जावंक पुरो थोडे फावटी हांव तूं नाय घडना म्हणलें चिंता बी म्हज्या जिणयेंत येता, जावंक पुरो थोडे फावटी हांव चिंता, जावंक पुरो तुवें म्हाका सोंड घालाय, पूण म्हजो भावार्थ तीर कर सर्वेस्परा म्हणल्यार मागणें आमचें जावंक जाय. हर एक दीस आमी आराधन करता, हर एक दीस देवा मुखार आमचो वेळ करशिता. सबार कश्ट, सबार नश्ट, सबार दूख, सबार सूख घेवन आमी ताच्या मुखार येता. इतलो भावार्थ दवरा मोगाच्या भाव भयणीनो. आमच्या जिणयेंत जें कितें घडोवन आसा सर्वेस्पर जाणा. आमच्या जिणयेंत कसलेय कश्ट आसात सर्वेस्पर पळयता. केदाळांच अशें चिंतिनाका हांवें कश्ट जाताना देव खंय आसलो म्हणून. कित्याक म्हळ्यार तुवें कश्ट जाताना देव तुजे सांगाता कश्टोन आसा. तुजे कश्ट तुज्या की बऱ्या रितीन तो जाणा. त्याच देखून जेजू मनीस जावन संवसाराक आयलो, त्याच देखून जेजून कश्ट सोंसले. एका मनशान कितले कश्ट सोंसलेत की ताच्या की वर्त्या रितीन जेजून ते कश्ट सोंसून देवा आनी मनशा मदलो तो संबंध घट केलो. देवा आनी मनशाक एक संबंध आनी बरवसो ताणें दिलो. त्याच भावार्थान देवा मुखार आमी येवंक जाय. जेन्ना आमी कश्टांत आमच्या कश्टा वरवीं जर देव हेरांक बरेंपण हाडूंक सोदता तर आमचें इनाम वर्तें जावन आसा मोगाच्या न्हू. त्याच देवा तर भावार्थ दवरून हांगासर आमी आसतना आमच्या बोवारी कश्टोन आसच्या लोकां पासत आमी मागया. कितल्या म्हणसर आमी हेरांचे कश्ट पळयन आमकां समजना आमच्या की चड मापान लोक कश्टोन आसा. आमी आमचेंच वर्तें म्हण चिंता हांव करना, पूण कश्टोन आसच्या सकट लोकां पासत आमी मागया. तशेंच आज प्रत्येक जावन जी कोण कश्टां लागून देवातावन पयस गेल्यात, देवाचेर बरवसो सांडून पयस गेल्यात, भावार्थ नासतना जी येतात त्या मनशां खातीर आमी मागया. देव तांच्या काळजान भावार्थाचें देणें घालून तें बी वंपून तांचें तें भावार्थ वाडोवन येवं दी म्हणून आमी मागया. आनी जेन्ना तो भावार्थ वाडोवन येता ताजें फळ केवळ तांकां न्हय आमकांय मेळटलें, कित्याक आमी तांचे खातीर मागोन आसा. ही दोन तेसावां आज देवा मुखार आमी दवरतना प्रत्येक जावन आमच्या जिणयेंत ह्या कुरपेच्या काळार बदलाव येवं दी म्हणून आमी मागया. देवा हुजीर मौन जावन आमी मागणें करनासतना मोगाच्या न्हू आमची तर तेसावां गरजो ताच्या मुखार आज आमी हाडया. सबार जाणांनी हांगासर तांच्यो गरजो धाडून दिल्यात, सबार जाणांनी तो गरजो बरोवन घाल्यात आनी सबार जाणां तुमी सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार बसोवन मागणें करन आसात. दिंबी घालून तुम सरपडोन ताकाच तुमची जिणी समर्पण दिवन आसात. तर तोच सर्वेस्पर तुमचेर आपलो हात दवरून तुमकां जें कितें गरज आसा तें आपल्या काकुळतीन फावो करून दी म्हणून मागया. सर ते सावां हांगासर आयिल्लीं आमच्या काळजाच्या गुंडायंत आसलीं सक्कड आमी सर्वेस्पराक समर्पण दिवया. आज प्रत्येक जावन आमच्या जिणयेंत आयिल्ले कश्ट जेजू आमी तुजे मुखार समर्पिता. सबार रितीन आमी कश्ट येता. जावंक पुरो आमच्या कुडीची भलायकी आमकां ना, जावंक पुरो मानसीक शांती आमकां ना, जावंक पुरो आमच्या भावार्थी जिणयेंत तुजे तावन आमी पयस गेल्या. हे सक्कड कश्ट तुज्या पांयां तळी आमी समर्पण दिता सर्वेस्परा. आमी जाणाव तुजे थंय आसा आमचो बरवसो, तुजे विणे आमकां खंयसरी आसरो ना सर्वेस्परा. आज ह्यो सर्व गरजो ही सर्व मागणी तुज्या पांयां तळा आमी समर्पण दितना आमचेर तुजी दया दिश्ट घाल. केवळ आमच्या खातीर आमी मागना, हेरां जी कोण आमचे सांगाता आसात, आमच्या समाजीन जे कोण जिवन आसात, आमच्या की चड वाड्यांनी कश्टोन आसात त्या सक्कड लोकां खातीर आमी मागता. तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल, तांचेर तुजो हात दवर, तांकां बरें कर. आमच्या आनी तांच्या कश्टा मार्फत तुजी महिमा ह्या संवसाराक कळी जावं दी. तुजें नांव हरसिल्लें जावं दी, तुजें नांव वर्तें जावं दी सर्वेस्परा. सोम्या देवा आमचें जिवीत आसा तशें स्विकार कर. जावंक पुरो थोड्या फावटी भावार्थांत आमी सुकल्या. आमकां बक्षी, आमकां जाय अशी कृपा, बरी भलायकी, मोतीक समाधान आमच्या भावार्थी जिणयेंत जाय अशी कृपा
तूं आमकां लाभय म्हणून मागता हांव. आमेन. म्हज्या मोगाच्या न्हू ह्या पवित्र सक्रामेंत आसता त्या जेजूचेर आमी दिश्ट घालया. तस जेजू म्हणा लागलो की मुचे देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. आमच्या जिवितांत असलो कितलोय अनुभव आमच्या जिवितांत जाला. जांफरो देवान आमकां सांडला कित्याक देव म्हज्या मागणें आयकना असली घडीत आमच्या जिवितांत जायतो फावटी जाला. आज आमच्या जिवितांत कश्ट आसा. कितली आमचीच म्हणली मोगाची हॉस्पिटलांत आसा. दोळांतली दुकां गळोन आसा. थोडी जाणां लास्ट स्टेजीर आसात. वेंटिलेटर आसात. कोणाचो रिपोर्ट आज पॉझिटिव्ह आयला. कोणाकी डॉक्टराक वचून भिरांत दिसते आसा. हे सगळे समस्या तेंचे आमी उबारया. म्हज्या मोगाचेर मात या. कितल्या घरांनी पयशांची समस्या आसा. इराराय झगडे मोसो एकामेका सकयल घालना आसात. काम ना जाता तितल्या रितीन आज आमी कश्टान आसात. म्हज्या मोगाचेर म्हणजे सगळे समस्या तेंचे मुखार उबारया. त्या सुम्या साध्य म्हणलं की तेंच ना न्ही की त्या सुम्या मुखार आमचे काळीज आमचे मौन समाप्त घेवया. हे घडीभर आमचो हात आमी उक्ते दवरया आनी ह्या गायनान भाग घेत आसतना म्हणया मुचे देवा कित्याक तुवें म्हाका सांगला. ही जेजून म्हणली उतरां आज तूं जेजू म्हणटा म्हज्या पुताक भिया नाका. हांव तुवें सांगात आसा सगळ्या समस्येतून हांव तुका सोडयता. आज त्या दाखयतलो देव आमच्या संगात आसा. आज सुम्या म्हजी काकूट कर. तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर जेजू. हर एका वायटांतल्यान म्हाका सोडय सुम्या. म्हज्या भितर उसांबळ जावची थोडी आशा आसा. सांकळ्यो आसा जेजू. वायट बदवणी आसा जेजू. सगळ्या वायटांतल्यान सरवडला पळय जेजू. तुज्या रक्तान नितळ कर जेजू. सगळ्या समस्या म्हाका परिहार कर जेजू. कितल्या लोकांनी मागूंक सांगला जेजू. ह्या जड एकल्यांची काकूट कर जेजू. तुका असलो दीस अनुभव जाता आसतना हर एक कडेन तूं कश्टाक सांपडटा आसतना बेजारी आसता आसतना दुकान आसता आसतना कश्टाची मोडात तुजे जैत व्हरता आसतना तुज्या कुटुंबात समाधान नातल्या वेळार बेबदेपणाचो स्पिरीट अनिष्कळपणाचो स्पिरीट तुज्या कुटुंबात काम करता आसतना तुजी बोगडाशी जावन आसली की सुम्या लगेच सांगू सांग या वेळार त्या सुम्या साध्य म्हणलें की तेंच ना तो तुज्या कुटुंबात येतलो. हालेलुया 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 हालेलुया. सुम्या कालवारीचे रगत आज आमच्या जवळ एकल्याचेर वळोन येवं दी. कालवारीचे सकत जवळ एकल्याचेर आमच्या देवान येवं दी. वेळा तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर. आमच्या कुटुंबाच्या सन्याक ये जेजू ये जेजू ये जेजू. आमच्या कितल्या लोकांनी मागूंक सांगला धन्या जवळ एकला तुज्या मुखार मागता. आज गो बायलांमध्ये तक्रार झगडी इराराय प्रत्येक अनिष्कळपण म्हज्या जेजू सगळी सुजा म्हज्या जेजू हे जेजू आज रक्तान आमकां शुद्ध कर. आमच्या उण्यापणा पयस कर. अस्कत काय पयस कर. तुजी काकूट आमच्या कुटुंबाच्या सन्यानी देवान येवं दी वळोन येवं दी. ह्या वेळार जेजू मागता जेजू कालवारीची सकत आमच्या जवळ एकल्याच्या वळोन येवं दी जेजू. काकूट कर म्हणून जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. रिपीट करूया. सुम्या जेजू तुजी कालवारीची सकत आज आमचेर वळोन येवं दी. सुम्या जेजू कालवारीच्या रक्तान म्हाका सुटकाला पळय जेजू. हे तुजे भाग्यवंत रगत आज म्हज्या माथ्याच्या केसांत हांव पांयांची नाक्षी पर्यंत वळोन येवं दी. म्हज्या कुटुंबाच्या सन्याचेर तुजे भोव भाग्यवंत अमोलीक रक्ताचे संरक्षण हांव मागून घेता. देवसराक ताच्या पदवेक काळोखाच्या सक्तेक वायट सक्तेक असमाधानाच्या आत्म्याक खत बेजाराच्या आत्म्याक आमच्या कुटुंबात हांव भायर घाल सुम्या. जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या सडवंदरा जेजू म्हज्या जीवदातारा म्हाका जिवीत दिल्या जेजू म्हज्या धन्या आज तुज्या लागीं हांव भरातून मागता. सुम्या जेजू तुजे रगत म्हज्या कुटुंबाच्या सर सन्याच्या
कुटुंबाचेर म्हज्या घराब्याचेर म्हज्या घराचेर म्हज्या जाग्याचेर म्हज्या बँक बॅलन्साचेर आम्ही हाता घाल्ल्या सर कामाचेर म्हज्या कुडीच्या विश्वाचेर म्हज्या मोगांचेर तुझे रगत या वेळा वळून येऊन दी जेजू हालेलुया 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 सगळे आमचे हात आमी जोडया देमी घालया निमाण्या बेसा म्हाका आमी थायर जमया सम्या तुझ्या रक्ताचे संरक्षण आज मागून घेता म्हणा जेजूच्या रक्ताचे संरक्षण खंयच्या कुडीचे विषय वीक आसा अस्कत आसा कोणी पिड्यान वळवळता तांचेर जेजूच्या रगत मागून घेवयाचें आसा जेजूच्या रक्त संरक्षण मागून घेवया आमकां खंडीत सुटका मेळटली खालत्या काळजा सोम्या कर्या राधा उपकार पावडू अर्गा वाटू संगी मेळून कर्या नमन भक्ती मोना खालत्या काळजा सोम्या कर्या राधा उपकार पावडू अर्गा पाटू संगी मेळून कर्या नमन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचे न्हू आमचे चवथे कुर्सावयले उतार जाले म्हज्या मोगाचे न्हू सुकाय नाकात हर एका वेळा एकामेका लिंक धाडा जायत्या लोकांक ह्या मागण्यान भाग घेवंक अवकाश करून दिया सोम्याची दराळ बेसव आनी सका तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर देवान दिली सण एकल्यांक देव बरो दीस दिवं